तळपारांच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत दिन वाजता मोगाच्या स्पिरितान सौम्या आत्मांक ठळ्या दैवीक तुझ्या बोळा सौम्या दैवीक वावयता तळपारांच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मगाचे न्हू आयच्या दिसा वांजेलांत आमी आयकता 4 जण इश्ट तांच्या एका इश्टाक हार मारिल्ली ते घेवन जेजूशी आयले. आज तुमी हांगासर येतना तुमच्या इश्टांक तुमच्या मोगाच्या मनशांक तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांची मागणी तेसवां पिडा कश्ट दूख अर्गां हें सगळें घेवन आयल्यात. हें सगळें आमी त्या 4 जाणांनी विश्वासान जेजूक समर्पण केल्ले बरी आमी जेजूक समर्पण करया. आमच्या पदकाची दूख धरी आनी सांगात आमी म्हणया हांव पदकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो सगळें हांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सुद्दां संकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूळट कर. सुमिया काकूळट कर. ख्रिस्ता काकूळट कर. ख्रिस्ता काकूळट कर. सुमिया काकूळट कर. सुमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. तुमची त्या सवां जेजूक भेटया. सर्वेस्परा आमच्या बापा सांजू देवा साखर जडीत मागणी आनी दुबळीकायेची जिणी जिवन तुजे परजेक देखी बरे जिविता मुखांतर साक्ष दिवंक फावो केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. आमी ताच्या पावलांनी चलून मागण्याच्या आनी दुबळीकायेच्या स्पिरितान नव्या जिणेची साल धरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया जेबता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे स्वयं पवित्र म्हणजे एकपणान जियेत आनी राजवाड चलयता सासनाची सासना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो देखून देवाच्या त्या विशेवान भितर सरतल्या म्हूण देवान केल्ल्या ती बसवणी आनीकी जिवी आसा. देखून विशेवान प्रवेशूंक तुमचे भितरल्या कोणाकी ना फावो म्हणले पैसल मेळात म्हणल्या भियान आमी सत्रायेन रावया. तांणी आयकल्ली तीच देवाची सुवार्ता आमी आयकल्या. पूण तांणी आयकल्लें तें उतर तांचें तें निर्फळ जालें.
कित्याक ते आयकल्ल्यानी बवरतान आपणातय ते जिरोवंक ना. पूण आमी सत मानलें देखून आमीच देवाच्या त्या विशेवान भितर सरतेल्या. कित्याक ताणें अशें म्हणलां, अशें म्हज्या रागान हांवें सापूत घालून सांगलें, हांवें तांकां विशेव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत ती केदींच भितर सरची नात. संवसार रचून जाताच देवान आपलो वावर संपयलो. कित्याक 7व्या दिसा विशयान उलोवन पवित्र पुस्तक म्हणटा, आनी सर्व आपल्या कामांतावन 7व्या दिसा देवान विशेव घेतलो. आनी परत्यांनी म्हणटा, हांवें तांकां विशेव दिवंक तयार केल्ल्या गांवांत ती कोणूच भितर सरची नात. तर आमी त्या विशेवान भितर सरूंक हर प्रयत्न करुया. आमच्या भितरल्या कोणेय इस्रायल परजेची देख घेवन अविश्वासीपणान पडचें नाका. देवाचे उतार हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय. देवाची कृत्या आमी कधीच विसरची नाही. जे कितें आमी आयकलां आनी आमी समजल्या, जे कितें आमच्या पुर्वजांनीच आमकां सांगलां, ते आमी आमचे मुखले पिळगेक सांगतेल्या. सर्वेस्पराचे वटपण ताची पदवी ताणें केल्ली विचित्र कृत्या आमी वर्णितेल्या. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय. आमची भुरगीं तांच्या भुरग्यांक ही खबर सांगतेली. तेदवा ती आपली पातयेनी देवाचेर दवरतेली. देवान तांकां कितें केलां तें विसरनासता ताच्यो आज्ञा सदां काळ पाळटेली. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय आनी आमच्या पुर्वजां सारके जावचे न्हय. ती देवाच्यो आज्ञा मोडून मस्तेन जियेली, धारून काळजाची आनी विश्वास काणलेली जाली. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदे उठला, देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. थोड्या दिसा उपरांत जेजू कपेर्नावाक पाटी आयलो. थंय तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली. हें आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नातुरलो. अशें तो देवाचे उतर परगटून आसतना सौग जण एक आरी घराक ताचे जशी उकून हाण आयले. पूण लोकांचे केटी निमती ताका जेजू जशी व्हरूंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आसलेले कडेन घराचें पाकें सोडून उक्तें केलें आनी आरी घराक तो न्हिदोन आसलेल्या हांतुरणां समेत वयर तावन सकला देव येयलो. तांचो बावार्थ पडोवन जेजून आरी घराक म्हणें, पुता तुजीं पदकां बोगसलीं. तवळ थंयच बसून आसलेल्या शास्त्रां भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, हो कित्याक अशें उलयता, हो देव निंदा उसारता, देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पदकां बोगसूंक सांगता. ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हूण जेजू आपल्या मनांत तक्षणच जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरी घराक सांगूंक खंयचें सड सोंपें. तुजीं पदकां बोगसलें म्हणचें की उठ तुजें हांतरूण घे आनी चल म्हणचें. तर मनशा पुताक संवसारी पदकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण दाखोवंक दिवच्याक तो आरी घराक म्हणालो, हांव तुका सांगतां उठ तुजें हांतरूण घे आनी घरा चल. आनी तो उठलो आनी तक्षणच आपलें हांतरूण घेवन जमत जाल्या सकळां वजेर भायसन गेलो. हें पळोवन समेस विजमीस जालें आनी देवाक वर्णून असलें आमी येदोळ देखलेंच ना म्हणालें. देवाचें उतर हें
वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भावान आनी भयणीनो, एक आवय बापायचो एक पूत सोजेर जाल्लो. सुमार वर्सां तो घरा येवना. एक व्हड झूज त्या गांवांत जालें आनी थोड्या दिसा उपरांत तो पूत फोन करता, मम्मी हांव घरा येतां. खुशी जाली आनी तो मुन धरून म्हणलो, घरा येताना म्हजो एकलो इश्टी म्हजे सांगाता येता खंय, जायत पुता येवं दी. संतोश आमकां. आनी तो मुन धरून म्हणलो, पूण म्हज्या इश्टाक झुजांत एक हात आनी एक पांय होगडायला ताणें, आमी सेवा करची पडटा ताची. जायत पुता ताची सेवा करया आमी. आमच्या देशा खातीर ताणें प्राण दिला न्ही गी, ताचो जीव दिला न्ही गी. आनी तो मुन धरून म्हणलो, मम्मी तितलें केल्यार पावना, ताका कोण्णी नात. तो आनी आमगेरच रावता, ताची सेवा आमीच करी जाय. तितलें म्हणटना मम्मी आनी पप्पा दोगांय गडबडलीं. एक दीस दोन दीस सेवा करीत, पूण सदांय ताची सेवा करची आमकां जायना बा. तूं ये तें पुरो हारबार आमकां नाका. तो ताचे इतल्या कैमनी तो पळयतलो, ताची वाट पळयतलो, तो जियोंक शकता, देखून तूं ये. पुतान फोन कट केलें. खबरच ना. एक हप्त्या उपरांत तांकां एक फोन आयलें, तुमचो पूत सुसायड करून मेला, येया पळोवंक येया. ही आवय बापूय दोगांय पळोवंक गेलीं. पळोवंक येताना कितें पळयतलीं? तांच्या पुताक एक पांय आनी एक हात नातुरलो. मोगाचेनो, आमचे हात पांय ना म्हळ्यार आमची थोडी बडी आवय बापूय भाऊ भयणी सेवा करूंक नरगतात. पळया, आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें 4 तरांचे व्यक्ती. एक आरिगार, दुसरो ताचे फ्रेंड्स 4 जण, तिसरो जेजू आनी चवथे फारिजेव. पळया, वो आरिगार एक बरो मनीस जाय नाटल्यार ताका 4 फ्रेंड्स आसते ना. ताका 4 फ्रेंड्स आहले कुमोक करूंक. आनी हे 4 फ्रेंड्स आमच्या फ्रेंडान बरे जायचे म्हूण आशेताले. देखून म्हाका भावन आनी भयण, म्हज्या जिवितांत म्हाका कितले फ्रेंड्स आहात. जेजून म्हणा, संवसारी आस्त देवान तुमकां दिल्या, ताचे वरवीं तुमी फ्रेंड्स आपणाया. आज सबार जाणांक फ्रेंड्सच नाका जाल्यात. संतोशान मात्र दुखांत आमकां एक फ्रेंड्स नात. पूण ह्या आरिगाराक दुखांत कुमोक करूंक 4 जण फ्रेंड्स आसले. म्हज्या जिवितांत म्हाका दुखांत कुमोक करचे कोण म्हणी आसात की भावन आनी भयणीनो? म्हाका हार मारल्यार कोण म्हणी 4 जण येतीत गी? म्हजोच एकलो फ्रेंडाक हार मारल्या. म्हाका वर्साक एक फावटी ताका पळोवंक वचोंक जायना. म्हाका उडास आसा, पूण वचोंक जायना म्हाका कुमोक करूंक. पळोवंक म्हाका आशा आसा. देखून तो फ्रेंड इल्लो निराशी जाल्लो इतलो की तो आरिगार इतलो निराशी जाल्लो की जेजू लागीं ताका व्हेलें ह्या फ्रेंडांनी. ताणें जायन मागोवना, म्हाका गूण कर म्हूण मागोवना. गूण केलें जेजून, उपकारी आठोवना. म्हाका हार मारली तर जेजून गूण केलें तर हांव कितें करता म्हळ्यार उडोवन नाचतो आहलो आनी देवाक अर्गां दिता आहलो. आनी कांय करूं ना, आनी कांयच करूं ना. ही वॉज व्हेरी न्यूट्रल, निस्तेज मनीस. इतलें व्हडलें आजाप जालां, नवो जीव मेळ्ळा, हांतुळना रस्तो चलता, संतोशिना कांय ना. दुसऱ्यान हे 6 जण इश्ट ह्या कश्टांत आसलेल्या इश्टाक सोडूंक तांकां मोन नातिल्लें. आनी कश्टांत हे 6 जण एकाच मोनाचे जाल्ले. पळया, एकच मोन. म्हाका न्हू
एकल्यान म्हणल्यार पुरो आसलें ताका काल्याक वरची हार मारली आनी काले उठून चलता तो आनी तरणाटो जाता तसोच आसता आनी ताका ओन व्हरचें आमी काल्याक मस्तू कडेन वेलां कोण तांणी पूण एकाच मनाचे जावन आडकळी आसल्यो मस्तू जायत्यो आडकळी आसल्यो तांकां भितर वचूंक जावना वयर पाक्या सोडून पाकें उक्तें करन पाप त्या मनशाचे पाकें गेलें न्ही हो बरो जालो ताजें गरज गेलें थोडे विश्लेशक म्हणटात तें जेजूचेंत कापेर नांवांत घर आसलें म्हणून जेजू घर नासलें पूण थोडे विश्लेशक म्हणटात जेजू मिसांव सुरू करन थोड्या दिसांनी आज पाटी आयला तुज्या घराक थंयसर लोकांची खेट भरल्या तें घर दुसरें कोणाचें न्ही तें जेजूचेंत घर ल्हानशें घर म्हाका अशें न्हू इश्ट म्हणटना एकल्या पुताक मस्त इश्ट आसलें तें बापाय चॅक करूंक जाय हाका कळलें इश्ट आज पळया आनी पूत घरांत आसा पळया आतां इश्टांक एक एक फोन करया कितें म्हणटात पळया पूत घरांत आसा बापायन फोन केल्या इश्टाक पळय रे आमचो राहुल थंय मनी आसा रे वय अंकल हांगात आसलो आत्तां भायर सरलो घरा येता म्हूण भायर सरलो एकल्याक इश्टांक सकयल घालूंक नाका पळया इश्टांक आनी एकल्या फोन केलें अरे बाबा आमचो राहुल थंय आसा रे वय अंकल आमी दोगी ಒಟ್ಟಿಗೆ स्टडी करना साव पळया इश्ट केदाळय ता ಗೊತ್ತು ना तो खंय म्हणून जाल्यार सांगता आमी ಒಟ್ಟಿಗೆ दोगी स्टडी करना साव तशें आनी एकल्याक 4 जाणांक फोन केलें ते म्हणटात वय तो हांगाच आसा म्हणून हो घरा आसा खरें इश्ट म्हळ्यार मोगाळ भावन आनी भयणीन अशें देखून आयच्या दिसा ते इश्टा खातीर वर्त विश्वास आसलो ताच्या उपरांत जेजूचेर तांकां विश्वास आसलो जेजू कडेन वेल्यार आमचो इश्ट बरो जाता खरोच बरो जाता म्हणली फाती न्ही आसली थोडे बडे इश्ट आमकां बुडयतात थोडे बडे बुडयतात तेच एक गजाल हांव सांगता एकल्याक एक इश्ट आसलो तो फायनान्स चलयतालो फायनान्स आनी इश्टा कडेन ताणें म्हणलें हांव फायनान्स चलयता सायबा तूं परगांवांत आसा म्हणे तुजे पयशे गळिल्ले पुरा म्हाका दी हांव तुका डबल कर दिता ह्या पुण्या गेल्यान इश्टाचे इश्ट न्ही जल्मा ल्हानपण म्हजो इश्ट न्ही म्हणून हाचे गळिल्ले पयशे पुरो ताका दिले पयशे दिले की थोड्या दिसांनी हाचे फायनान्स बंद फस्ट म्हणा आमचो विश्वास आसा न्ही दी रे तुजे पयशे दी मग विश्वास आहा न्ही आमचो आमी इतले गांवाक आयलो पयशे विचारले म्हजे बंद पडला सायबा फायनान्स तुवें त्या दीस म्हणलें न्ही मागीर विश्वास आसा म्हणून वय रे त्या दीस विश्वास आसलो आतां स्वास मात्र आहा खाली करतलो तो सांगतना म्हाका आसूंक येता पूण त्या बावड्याचे कश्ट सगळें वर्स गळिल्ले कितले वर्सां गळिल्ले पयशे विश्वास आसा म्हणून दिलो आतां फ्रेंडा विश्वास ना आतां स्वास मात्र उरलो तसले इश्टी आसतात आमकां चडावत मेळचे तसलेच पूण आरिगाराक बरे इश्ट मेळ्ळे ताचो जीव वांचलो देखून त्या इश्टांक पळोवन जेजून गूण केलें इश्टांचो विश्वास पळोवन जेजून गूण केलें देखून जेजून म्हळें आरिगाराक तुजी पातकां बगसलीं मुगोशें न्हू पातका वरवीं थोड्यांक आर मारता म्हणलें चिंता आज आमकां बगता सक्कड आर मारल्यांक हाणें फाताक केला म्हणून न्ही थोड्यांच्या मनांत म्हजी पातकां बगसल्यान गिनान गी बसकल्यान निनान गी म्हणे खांतवणी आसता त्या खांतवणींत थोड्यांक आर मारता टेन्शना वरवीं आर मारता देखून कीर्तन 103:3 सगळे तुजे अपराध बक्षिता सर्व तुजे फुडें पयस करता देव पयले पातकां बक्षिता ताका गूण करून ताजी पातकां बक्षन हाटल्यार कितें फायदो देखून जेजू पयले बक्षिता आनी गूण करता देखून म्हाका अशें न्हू आयच्या दिसा आमी हांगासर येता आसतना आमचे इश्टां पासून दी माग जाय आमच्या इश्ट धर्मान आमचें जिवीत बरबाद जायना जावं दी आमच्याच गांवांत आमी पळयलां कितले जण इश्टा धर्मान तांचें घर होगडायलां काम होगडायलां तसले कोटे इश्ट आमकां मेळना जावं दी
आमच्या जिवाक जीव दिवचे बरे इश्ट देवान फावो केला तर देवाक अर्गां दिवया आनी असली इश्टगात करूंक जेजूची कृपा आमी मागोवन घेवया. मोला दिखिरवे बंगारू पे ना सोम्या मुझे लगी जीवन मुझे देने तुझे अर्पिता हे दुनिया संतोष मुझे जीने सो उंड्या सवे पेटोन दिता कसानी वार मुझे घोडीचो वायना सवे पेटोन दिता मोला दिखदिरवे बंगारू पे ना सोम्या मुझे लगी जीवन मुझे देने तुझे अर्पिता ये दुनिया. बाबा भयणीनो, आज हांवें तुमी भेटोवचें हें अर्गां बलिदान आनी आमकां बरें इश्ट फावो कर म्हूण मागोवन आमच्या इश्टां पासून ती मागचें आनी आमची ते सवां अर्पुचें बलिदान देवाक मानतसरें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या त्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सृश्टीच्या रचणाऱ्या सर्व मनशांच्या तारोका आपल्या परजे खातीर सांजू देवासान कतकतीक मोगान भेटयल्ले मागणे आनी कालतपणाचें सादें जिवीत तुका भोव मानवल्लें हें सुशेगून आमच्या काळजांत वाडय आनी नितळ निर्मळ काळजान ह्या पवित्र जिवनांत वांटो घेवंक आमकां फावो कर. या मी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पर देव उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व कडेन सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोष बरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुज्या सेवका सांजू देवासा पासून आमी तुका दिन वाचता भावार्थाच्या आनी मागणेच्या उजवाडान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो संगात जोडून कालतेपणाच्या आनी दुबळीकायेच्या स्पिरितान जिवन तुवें ताका पवित्र सभेचो रक्षक जावन फावो केलोय. हें ताचें देखी बरीत परजडीत जिवीत आमची काळजां क्रिस्ताच्या मोगान जळयता आनी तुज्या मागणेच्या धर्मान आमकां सर्गीचो आधार दिता. देखून वर्णूंक नजो जाल्ल्या आनंदान आनी सर्गींच्या सरदळबारां संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एकाच तळ्यान आमी गायता. बापा करोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्यांक धडून
ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसून समर्पूंची तेच परी जेवण दिता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत समेस्त मनशा बसत हें वाडवतलें हें म्हज्या उडासा करात भावार्थ सोगूट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवनपण भक्तीपणे आमी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सोडून जी काल तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेस उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा सगळे ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मगान वाडय आनी आमच्या कुटुंबांत पुनर्जीवनपणाचो बरोवचो धरून मेल्यांत ते आमच्या सक्कड मालगड्यांची आतां आमी उडास काडटा बापा तांकां आनी ज्येश्ठ खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आयचे दीस हांगासर एकठांय जाल्यांत ह्या म्हज्या भावा भयणीची तांच्या कुटुंबा सद्यांची तांच्या इश्टा मंत्रांची तांच्या भुरग्यांच्या शिकपाचेर तूं दया दाखय म्हूण आमी मागता ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती सांजू दे सपती भगवंत धर्मदूत भगवंत देवास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभाव तुका सस्नच्या सस्ना आमेन. देवान आमकां बरे इश्ट दिल्यात तर देवाकर गांदिव्या बरे इश्ट आमच्या कश्टा वेळार आमकां पावचे इश्ट देव आमकां दराळ फावो करून दी म्हूण आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा हर एक रितीच्या वायटांतलें विघ्नांतलें पातका वरवीं आमकां येवच्या पिडेंतलें तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस कांय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्त येणे बरवशे नत्रेकतल्यांक आमकां तुवें उदार काकुळतेन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय.
कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे व्हरून तिका शांतीतेन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवाड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सर्वांची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगाचेनो एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया होच तो जेजू क्रिस्त आमची पथकां बक्षीत आनी आमची पिडा गुण करता. आनी त्याच जेजूक सेवचे भाग आमकां आयच्या दिसासर पावस जाला. आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या जेजू मुझ्या काळजात तूं आयलाय मोजो जालाय. सुम्या जेजू मुझ्या काळजात तूं आयलाय मोजो जालाय. समाधान वरदान तुजे जावन म्हाका दिलाय. समाधान वरदान तुजे जावन म्हाका दिलाय. सौम्या जेजू मुझ्या काळजात तूं आयलाय मोजो जालाय. सुम्या जेजू मुझ्या काळजात तूं आयलाय मोजो जालाय. पेटयलोय मोगासो काळजान मुझ्या. दिवो तुवें पेटयलोय मोगासो काळजान मुझ्या. नवो जीव तुवें दिलोय निवारून पातक्याक म्हाका. निवारून पातक्याक म्हाका. तूं म्हजो नीज राजा म्हजो राजा म्हजो राजा. सौम्या जेजू म्हज्या काळजात तूं आयलाय मोजो जालाय. सौम्या जेजू मुझ्या काळजात तूं आयलाय मोजो जालाय. समाधान वरदान तुजे जावन म्हाका दिलाय. समाधान वरदान तुजे जावन म्हाका दिलाय. मुजो करो तारोक तूं तारान
हांसूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, या बागी दिसा तुझ्या पोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान दादोस केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. आमी सेवलेल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जीवची तान आमच्या काळजांत सडय आनी सांज देवासाच्या परजडे शिकोवन आनी देखी वरवीं तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकां करपा दी. या मी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेच पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आणि आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. सांज देवाचे नोवेन आमी आराम करया. सांज सेवास बापा होगळा पाणी म्हणतुका कृपा मागून दी मापा विघ्ना सांडी नाका जेजू सगरो तोशी सालो संदेश ताचो प्रसार केलोय विज्ञान वरां कष्टांनी दुखां दुबळ्या धाकट्यांक मोगा आदार तुवें दिलोय. सांज सेवास बापा होगळा पाणी मान तुका कृपा मागून दी बापा विघ्नां सांडी नाका. घडीभर बसया. सांज देवाच्या पुनशेताक जायत्यांनी तांची त्या सभां गेल्लीं आनी जायत्यांक तांणी मागलो उपकार मेळ्ळा. देखून देवाक जायत्यांनी अर्गां दिल्यांत. तांच्या बोरवेलांत बरें उदक मेळ्ळ्याक कृषीक दोगां जाणांनी अर्गां दिलां. पती पत्नी मदलो संबंद बरो जाल्ल्याक एकल्यान अर्गां दिलां. बरी सैरीक मेळ्ळ्याक अर्गां दिलां. काजराचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्याक दोगांनी अर्गां दिल्यान. एकल्याक ताणें आशिल्लें काम फावो जाल्ल्याक अर्गां दिलां. एकल्याक मागुल्लो प्रत्येक उपकार मेळ्ळ्याक अर्गां दिल्यान. मेळिल्ल्या सर उपकारां पासून जायत्यांनी हांगासर अर्गां पाटयल्यान. आमच्या जिवितांत ती जेजून केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवया. सांज देवा समोर फात आमची अर्गां मागणीची सूख भेटोवया. म्हणजे सांगात म्हणा मोगाळा जेजू आमच्या आणि आमच्या भावा बहिणीच्या जिवितांत तुवें केल्ल्या स्वरूपकारां खातीर आमी तुका अर्गां दिता. मोगाळा जेजू आमच्या मागणी आयकल्ल्याक आनी वेळा काळाक सरी जावन तुजी कृपा तुजी भलायकी तुजी समाधान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता. अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू महिमा जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. जायत्यांनी हांगासर आमचे कडले मागूंक सांगलां. देखून आमी मागया. पांय दुखून जावच्याक 4 जाणांनी मागणें विचारलां. पेंकड दुखून जावच्याक दोगांनी. एकल्याक ताचे हातापांयाचे गांठी दुखून जावच्याक. एकल्याचे दान दुखून जावच्याक. एकल्याचो हात दुखून जावच्याक. दोगांनी तकली दुखून जावच्याक. बरी भलायकी मेळच्याक 7 जाणांनी ते सांगल्यान. दोगांची BP गूण जावच्याक. दोगांची तकली पडापड गूण जावच्याक. चौगांची गॅस्ट्रायटीस गूण जावच्याक. दोगांची किडनी पिडा गूण जावच्याक. एकल्याक कॅन्सरांतून सुटका मेळच्याक. एकल्याक पायल्स प्रॉब्लेम गूण जावच्याक. दोगांक कुडीन तशी एलर्जी गूण जावच्याक. एकल्याक आमाल पिवन सुटका मेळच्याक. एकल्याची उसमोड गूण जावच्याक.
5 जाणांक तांच्या घरांत शांत समाधान मेळच्याक. घराचें काम पोंत पावोवंक 9 जाणांनी मागणें विचारलां. एकल्यान ताका घर बांदूंक फावो जावंक म्हूण मागलां. दोगांचे आर्थीक समस्ये गुण जावच्याक. तेगांचे जाग्याचे समस्ये सारके जावच्याक. दोगांचे जागेचे रिकार्ड्स समज जावच्याक. तेगांची कोर्ट केस इत्यर जावच्याक. चौगांक बरी सैरीक मेळच्याक. चौगांक तांच्या शेतांत कृशीन बरें फळ मेळच्याक. दोगांक तांणी बाकी आसचे पयशे फाटीं मेळोवंक. एकल्याक बोरवेलांत बरें उदक मेळोवंक. दोगांचो सांबाळ मेळोवंक. तेगांक विजा मेळोवंक. 17 जाणांक काम फावो जावंक. दोगांचे रीण फारीक जावंक. एकल्याचे बिझनेस बऱ्यान जावच्याक. दोगांक शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक. एकल्यान दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक. एकल्याक दोळ्यांची दिश्ट मेळोवंक. एकल्याक सुकाळ बरी न्हीद येवंक. दोगांचे आर्थीक समस्ये फाटी जावंक परिहार जावंक. एकल्यान ताज्यो वायट सवयो पयस करूंक. एकल्याचे केस जडचे पिडा रावूंक. अशी जायती ते सवां हांगासर आसात. आनी आमी आमच्या काळजांत त्या सवां घेवन आयल्या हांव म्हणजे कुटुंबा पासून मागोवंक आयल्या हांव. ही सगळीं ते सवां जेजूक भेटोवया. तुमची मागणी त्या सवां जेजूक भेटया. सगळीं ते सवां जेजूक भेटोवन सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमची चुकलेली आमकां शितां. तशी आमची बदकां आमकां आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका. पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तुजो देव आनी तुजे फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा प्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक स्तुती स्तोत्र आणि सदां सर्वदा आमेन. भगवान देवाची लदीन सोमिया काकुळ तमची कर. सोमिया काकुळ तमची कर. क्रिस्ता काकुळ तमची कर. क्रिस्ता काकुळ तमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळ तमची कर. देवा पुता संसार तारुका काकुळ तमची कर. देवा पवित्र आत्म्याक काकुळ तमची कर. शांतीसीमा त्रिनतिकास देवा काकुळ तमची कर. गोंयच्या बनवलीन जल्मल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. आपल्या आवय बापायक देवास आवय बापाच्या देवासपणांत वाडोवन आयिल्ल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. दुबळीकायची जिणी जीवन सो गुर्तू जावन रित्या पायांनी सगळे मिसांग काम केल्ल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. सगळ्या किनारांत पवित्रपणाचो परमळ प्रसारल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. श्रीलंकान दगदवणेक संपडलेल्या कथोलिकांची बिरमोत पावल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. मरियमायेचो सेवक जावन आपणाक मरियमायेच्या हातान समर्पिल्ल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. भिकाराच्या रुपार श्रीलंकाक वचून नाच जावन वेच्या कथोलिक बावड जिवो केल्ल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. कोण ताजे भक्तीपण आदार मरियमायेचो मोग आमच्या काळजान भरून प्रेरण दिल्ल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. कश्टान सांपडलेल्या गरजान पावून तांकां बुजयल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. देवाचेर भावार्थ दवरून जिणयेंत आयिल्ले सर्व कश्ट अनवरां धैर्यान सुसल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. भुरग्यांक जल्म दिवचे बाग नातल्या पासून देवा लागीं विनंती करच्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. भावार्थ सांडून पयस गेल्या शेळयांक एका गोवळ्या काल हिंडांत हाडूंक वावरलेल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. देवाच्या मोगाची गोडसाण साकून सर्वांक देवासरशी हाडूंक पेसाडल्या सांजू देवास बापा आम्हा पसत विनंती कर. देवाची शिडी संसाराचें पाप करतले. भगत समकाय सुम्या. देवाची शिडी संसाराचें पाप करतले. दयेन आयक आमकां सुम्या. देवाची शिडी संसाराचें पाप करतले. काकुळ तमची कर. नोवेनाचे मागणे हे सांजू देवास तूं आमचो शरती जावन आसाय आनी सर्गीन जावन देवाची बेसमा आमकां वांटीत आसाय. तुझे जीवन आमकां एक आदर्श. तुवें चलयली वाट आमच्या क्रिस्ती जिणेक मेलफांग. तेच वाटेन आमी चलच्या. तुजे प्रेरण घेता आनी आमकां तुज्या गोपांत समर्पिता. सांजू देवास देवाच्या मोगान तुजे काळीज पेटतले. तुज्या जिणेन देवाचो अपरिमीत मोग तुवें भोगलोय आनी तोच मोग हजारो लोकांक वांटच्या तूं सुडसुडीत जालोय. अंधकारान पडून आपल्या जिणेची वाट वगडायले सरशी तूं धांवलोय. तांकां जिविताचें उतर परगट कर. सक्रामेंत दिवन देवा सरशी हाडले. हे मिसांव करतना तुका पुरासन जाल्ली म्हणना. कश्ट म्हणले तुवें लेखले नाय.
असलच करीत आमच्या काळजांनी किर्लात घाल. देवाचे उतर प्रकट करूं आमची काळजां उरबेस कर. पेल्याचे बाचे विशान चिंतूंक आमकां शिकय. सांज देवास दुर्बळांचो कश्टांत आनी पिडेन नसलेल्यांचो तो विशेष मोग केलोय. तांच्या गरजांक तूं पावलय. तांची दुकां तुवें पुसली. तांच्या जिणेचो नवो परवसो हाडलोय. जेजूच्या ल्हान भावंडाच्या मोगा आनी सेवे शिवाय आमची जिणी संपूर्ण जावची ना म्हणलें. तुज्या जिणे मरी पास शिकयलां आसता. जेजूचे सारके दुर्बळ्या पिडेस्त आनी कश्ट केल्यांतय पळोवं आनी तुजे सेवेक लागूंक आमकां प्रेरीत कर. सांज देवास या संवसारी देवाच्या हातीर तूं जावन आसलोय. देवाची विशेष मदत तुजे सेवे आसली आनी सबाराक देवाचो आदार मेळो केलोय. आज सर्गराजान देवा संगी तूं आसाय. तें जावन तुजी मोगाळ दिश्ट आमचेर तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय. आमचें जीवन तुका उक्तें करता. आमच्या जिणेंतले कश्ट आनी दूख पिडा आनी बेजाराय तुजे मुखार हाडटा. आमच्या गरजांक तूं पाव आनी आमच्या पासो देवा लागीं माग. हे घडये आमच्या गरजांक पासो देवा लागीं विनंती कर. आमची गरजो जेजूक भेटोवया. सांज देवास देवाच्या मोगाळ वेंगेंत थावन केदींच पयस सुसूंक आमकां सोडी नाका. दुस्मनाच्या सरपासान थावन आमकां राखून व्हर. भावार्थाक आडवेच्या संगतीक बली जावंक दिवं नाका. जेजून दाखयल्ल्या वाटेन चलोवंक मरियमायेच्या कोपांत रावूंक आमकां तुजो आदार दी. अशें एक दीस या आमच्या संवसारी पयल्या उपरांत तुजे संगता देवाच्या सर्गीच्या घरांत सत्संग जिवचे भाग आमकां मेळाशे कर. आमेन. पिडेस्त पचत मागणे आमची पिडा शिडा म्हणजे कुटुंबांतली पिडा शिडा जेजूक भेटोवया. सोम्याचे नावी आमचो आधार. रचला सर्गाने संसार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखी पिडे कश्टांक आनी अडचणेक सांपडलेल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विस्मिता करून दाखयलां. तेच परी तुजे सेवका सांजू देवासान आपले जिनी आनी मरणान जायती आजापां करून तीस मोवाळाय लोकांक दाखोवन दैत्यांक पवी सभेच्या गोपांत ओडून हाडली. ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमच्या कुडीक आनी येत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतल्या विघ्नांतल्या आनी अनवरांतल्या आमकां निवार. हे घडी आमी उसारिल्ल्यो आनी उसारिनातल्यो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तुमची तकली बघाया. आज सांजू देवासाच्या नोवेनाच्या दिसा ताका आमी मान करता. ताची महिमा आनी संतोष एका देवात हांव येता. तोच देव आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां भरूं. आमेन. सांजू देवासाच्या विनवणेन सगळ्या पिडेंतलें सगळ्या वायटांतलें तुमी सुटून ताच्या देखीन आनी उजवाडाक जिविताच्या मेटांनी सोलोवन आमी वाडोवंक शेकी सेवे साकरेची मनशां जावंक तुमकां पवित्रत्मेचें बोळ मेळो. आमेन. सांजू देवास सर्गींच्या राजान बापाच्या एकवटांत आमचे खातीर विनंती करता म्हूण सगळी पवी सभा संतोष भरीत आसा. तुमी सगळीं त्याच बापान बसयल्ल्या घरांत भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडून सस्नाक संतोष भोगोवंक पावो. आमेन. आनी त्याच सोडवंदरा देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रत्मेचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांच काल तुमचे सवें रावो. आमेन. सांज देवास बापा ओगला पाणी मान तुका कृपा मागून दे बापा विघ्न सांडे नाका. सर्गीच्या वाटे चलोंक शिकय. पातक सांडून आदार लाभ जोडून दी कृपा दी आमकां उर्बा. माया मोगान सोलोंच्याक मागून दी कृपा. सांज देवास बापा ओगला पाणी मान तुका कृपा मागून दे बापा विघ्नान सांडी नाका. मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशिर्वाद दी आमकां.
देवास आम्हा पासत विनंती कर बघेन कुर्साच्या कृपेन आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.